बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेय सवे आसो. तुमचेय सवे आसो. कोरिंथकारां बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 13 वळ 13. देव बाप, देव पूत आणि देव पवित्र आत्मा संपूर्ण एकवटांत आसा. स्वामी जेजू ह्या भोवपळी सक्रामेंतांत हजर जाता आसतना ताचे थंय सांतीसीम त्रिंदादस हजर जाता. त्या त्रिएक देवाचें आराधन करून भोवपळी सक्रामेंताच्या हजरपणांत आमचो वेळ करया. आमचो कांताराचो बूक आमी उक्तें करया. थंयसर घेवया आमी गीत ये 24 ये 20 आनी 4 पान नंबर 32 पेज नंबर 32. आराधन तुका बापा, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका पवित्र आत्म्या. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मोगान तुवें संसार रचलोय, सुंदर तो केलोय. मनशाक तुजे सारक्या सोकंताचे अधीन दिलोय. मोगान तुवें संसार रचलोय, सुंदर तो केलोय. मनशाक तुजे सारक्या सोकंताचे अधीन दिलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. मनीस जावन संवसाराक आयलोय, काळोख धांवडायलोय. कुर्सार मरून सडवण करून आमकां जीव दिलोय. मनीस जावन संवसाराक आयलोय, काळोख धांवडायलोय. कुर्सार मरून सडवण करून आमकां जीव दिलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. भोव मोगाचें न्हू, पेंतेकोस्ताचें फेस्त गेल्या त्या आयतारा आमी आचरशिल्लें, तर येवच्या त्या आयतारा आमी सांतीसीम त्रिंदादीचें फेस्त आमी करता. त्रिएक देवाचें फेस्त आमी करता. म्हणजे देव ताच्या अस्तित्वांत कितें जावन आसा तें आमी संभ्रमता. देव आपणाच्या अस्तित्वांत देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मा जावन आसा. ते एक जण जावन आसा, ते एक व्यक्ती जावन आसा. दे आर 3 persons, yet they are one God. As a God, they are one person. But as Father, Son and the Holy Spirit, they are 3 persons, but they are completely one. This is a mystery. ह्या मिस्तेरा विशयान मोगाचें ह्या दिसांनी आमी चड नियाळ करता आसतना आमी त्या मिस्तेरांत एक जाता आनी तो मिस्तेर आमचे थंय जियेता.
मिस्तेर म्हळ्यार आमकां कांयच समजना म्हणून न्ही, आमकां समजता. पूण तो मिस्तेरांत आमी प्रवेश करतना आमची जाणवाय, आमचें गिन्यान, आमची समजणी चड आनी चड जाता. चड आनी चड आमी सांतिसेम त्रिंदादीक समजून घेता आसतना आनीकी चड समजणी आसा म्हूण आमी समजता. म्हणजे देव कितलो वर्तो, कितलो महान, ताका हांवें आनी तुवें आट आपयल्ल्या वरी ना, तरी तो देव आपणाकच आमकां तो उगडापो करता, कित्याक तो आमचो देव बाप जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. ह्या देवाची वळख आमकां जाता आसतना, ह्या देवाची समजणी आमकां मेळटा आसतना, ह्या देवाचें गिन्यान आमचें थंय वागता आसतना आमी ताचे थंय बरी भलायकी जावन घेता, सुख संतोष शांती समाधान जावन घेता, समृद्धी जावन घेता, आमीच पवित्र जाता. तर पवित्र पुस्तक आमी उक्त करया. थंयसर तिमोथीक बरयल्या पयल्या पत्रांत 6व्या वसरांत 16व्या वळीर आमी अशें वाचता. 1 Timothy chapter 6 verse 16. तो एकलो मात्र अमर, तो अगम उजवाडांत जियेता, खंयच्याय मनशान ताका देखोंक ना आनी कोणूच ताका देखोंकय सकना. ताका जावं मान आनी सस्नाची रासवडकी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणात, तो एकलो मात्र अमर, तो एकलो मात्र अमर, सर्वेस्पर देव एकलो मात्र अमर, सर्वेस्पर देव एकलो मात्र अमर, आनी तो अगम उजवाडांत जियेता, आनी तो अगम उजवाडांत जियेता. कोणी मनशान ताका देखोंक ना, कोणूय मनशान ताका देखोंक ना, आनी कोणूच ताका देखोंकय सकना. कोणूच ताका देखोंकय सकना. ताका जावं मान, ताका जावं मान, आनी सस्नाची रासवडकी. आनी सस्नाची रासवडकी. आमेन. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हो देव आमकां आपणाकच उगडापें करता. आमी वाचता जुवांचो वांजेल 3:16, जॉन 3:16. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, जस देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की, असोय मोग केलो की, ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत म्हणटल्या, ताका सतमान कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक. सासनीक जिवीत मेळच्याक. सर्वेस्परा देवा, सर्वेस्परा देवा, तुवें म्हजो मोग केलाय, तुवें म्हजो मोग केला, तुवें सगळ्या मनशाकडे असो मोग केलाय, तुवें सगळ्या मनशाकडे असो मोग केला, तुज्या एकल्याच पुताक, तुज्या एकल्याच पुताक आमकां समर्पण दिलाय, आमकां समर्पण दिलाय. ताचे ते आमी सतमानीसय, ताचे ते आमी सतमानीसय. आमच्या पैकी कोणाचोच आमच्या पैकी कोणाचो नाश जावन नसो, नाश जावन आमी हर एकल्यान आमी हर एक सासनीक जिवी जोडीसय. सासनीक जिवी जोडीसय. हांवें सासनीक जिवी जोडीशें, हांवें सासनीक जिवी जोडीशें. म्हजेर आशिर्वाद घाल, म्हजेर आशिर्वाद तुजी कृपा म्हाका दी, तुजी कृपा म्हाका दी, तुज्या मोगान म्हाका चलय, तुज्या मोगान म्हाका चलय, तुज्या पवित्र आत्म्यान तुज्या पवित्र म्हाका आत्म्यान अभिषेक कर. म्हाका अभिषेक कर. हालेलुया. हालेलुया. होसाना. होसाना. हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्यान आतां रोमाघरां बरलें पत्र आमी काडया 8वा वसर थंयसर 14व्या वळीर. रोमन्स 8:14. आतां म्हज्या उपरांत म्हणा, जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता, जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता, ती देवाची भुरगीं, ती देवाची भुरगीं. कित्याक तुमकां मेळ्ळलो आत्मो, कित्याक तुमकां मेळ्ळो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या, तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबरीत जिवनाक, ह्या बरीत जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना, तुमकां व्हरून पावयना, बगार तो तुमकां बगार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता, देवाची भुरगीं करता, आनी आपल्या बळान आनी आपल्या बळान देवाक अब्बा, देवाक अब्बा म्हणजे बापा म्हणून, म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशें करता. आमी उलो मारिशें करता. देवाचो हो आत्मो, देवाचो हो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हणून, आमी देवाची भुरगीं म्हणून आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार आमी देवाची भुरगीं जाल्यार देवाच्या दायजाचे, देवाच्या दायजाचे वारेसदारी वारेसदारी वय जावन आसा. वय जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. तितलेंच न्हय, तितलेंच क्रिस्त सवें, क्रिस्त देवाच्या दायजाचे देवाच्या दायजाचे 6 वारेसदार आमी. 6 वारेसदार आमी. क्रिस्त थंय क्रिस्तात 6 वारेसदार आमी. 6 वारेसदार. अर्गां तुका बापा, अर्गां तुका होगळाप बापा, तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, जय जय तुका जय पवित्र जय तुका आत्म्या. पवित्र आत्म्या. हालेलुया. हालेलुया. होसाना. होसाना. हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्यान देव आमचो कितलो मोग करता. देखून समयाचो मोग नियाळकन आमी तें कन्नडांत एक गीत गावया. निन्ना हागे प्रीती सोरिल्ला, निन्ना हागे जीव ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ,
ಸ್ನೇಹಿತ, ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. संती सेम आधी कमी अनुभव करूया मग अचानो बोपोई सक्रमेताचेर आमी दीस केल्या दोळे दामून आमच्या काळजाच्या गुणायंत शांती सेम त्रेंदातच आसा. देवाचो मोग भरपूर मापान आमच्या जिवितांत बरोन वमतोच्या मापान आमच्या काळजांत तो वतला. स्वामी जेजू क्रिस्त निरंतर त्या खुर्सार कश्टता म्हज्या खातीर तुज्या खातीर हांव तूं करता हरी एक मातक तक्षण तो आपणाचेर घेता आनी आमकां तो बक्षिता तेज्या अमोलेक रक्तान तो धुवन नितळ करता. पवित्र आत्मा आमकां निरंतरी बापाची पुताची वळख आमकां दिता. आमी आमच्या जिवितांत बापा सारकें जायचें, आमी आमच्या जिवितांत जेजू सारकें जायचें, आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्या सारकें जायचें. देखून ताणें आमकां ताच्याच सुरपायेचे ताच्याच सारक्याच्या जावन रचला. तो आमचो इश्ट, ताच्या इश्टागात आमी अनुभव करया. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ, ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ, ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ, ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. हो मोगाच्या नाव नाताला बेसता आमी उडास करूया. आदवेदचो काळ प्रारंभ करता आसतना आमी जेजू रायाचें फेस्त केलें उडास आसा. हर एक वर्सा नोव्हेंबर म्हयन्याच्या 11च्या हप्त्यान आमी जेजू रायाचें फेस्त करता. आनी त्या फेस्ता उपरांत आदवेदचो काळ येता आगमनाचो काळ. स्वामी जेजू ह्या संवसाराक जल्माल्लें फेस्त, ताचें जनन फेस्त, नाताला फेस्त आमी आचेर सितां, ताच्या उपरांत ताची सर फेस्तां आमी करता.
आप परगट्टेचे फेस्त ताच्या पवित्र स्नानाची परब आनी उपरांत आमी थंयसर करेस्माचो काळ प्राच्यचो काळ प्रारंभ करता समिया जेजून आमचे खातीर ससलेले कश्ट आमी नियाळ करता कुर्साचें मरण आमी नियाळ करन तो पवित्र शुक्रार आमी आचरिता ताचे उपरांत पास्कांचे फेस्त आनी पास्कांचे फेस्त जाल्या उपरांतल्या आयतारा दैवी काकूत आमी नियाळ करतना देवाची काकूतानी विशयी जावन समिया जेजू थंय ती उगडापी जाली आमी नियाळ करता आनी ताचे उपरांत पेंतेकोस्ताचे फेस्त आमी केलें गेल्या त्या आयतारा म्हणजे पवित्र आत्म्याचे फेस्त आमी केलें पवित्र आत्म्या विशयान नियाळ केलो आनी आतां ह्या आयतारा आमी सांतिसीम त्रिंदादीचें फेस्त करता म्हणजे देव सांतिसीम त्रिंदादीन एक देव जावन पवित्र एक देव जावन जियेता देखून देव कितें जावन आसा ताचे विशयांत आमी नियाळ करता देव एकलो मात्र तो अमर अघम उजवाडान तो जियेता तो एकलो मात्र मर म्हळ्यार मरचें मर म्हळ्यार तो केदींच मरना ताका रोसूंक ना तो शासनाक आसा जिवो तोच आल्फा आनी ओमेगा आरंभ आनी शेवट तो जावन आसा जे कितें आमच्या दोळ्यांक दिसता असंख्यात नेकेत्रांनी नकेत्रांचो राशी आनी येदो व्हडलो संवसार ह्या संवसारांत आसात गुडे दोंगर व्हड तळी आनी तो दर्यो सागोरू समुंदर हें सगळें देवान रचलां आनी ह्या संवसाराचेर इतलें अपुर्बेचें वारें आनी जिवाळ वारें दिलां थंयसर वनस्पती आसा रूख झाडां सबा तरांचे मनजती आनी ती सुकणीं सांवजां मासली आनी हर जिन्साची जिवी ह्या संवसारांत देवान रचलेल्या सर्व वस्तून त्या देवातान जीव जडला आनी तो जीव उजवाड जावंक पावला तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आनी संवसाराचो काळोख ताका आटापूंक सकना हो देव एकलोच जियेना हो देव सांतिसीम त्रिंदादी थंय जियेता देव बाप देव पूत आनी देव पवित्र आत्मा बापा तावन उपजाता समी जेजू क्रिस्त ताका रोसूंक ना वेळा काळा पुर्वीच त्या देवा सवय आसलो जशें उजवाडातान उजवाड येता की देवा थावन देव समी जेजू क्रिस्त देवा थावन देव देव पवित्र आत्मा देव आपलो मोग वांटून घेता देव बाप जावन आमकां तो उगडापें करता ताजी दया ताजी काकूत ताचो मोग स्पश्ट तरान ताज्या पुता जेजू क्रिस्त थंय समी जेजू क्रिस्त आमच्या मोगान ह्या संवसाराक येता आमच्या गतीन तो जियेता आमची पातकांची शिक्षा तो आपणाचेर घेता आनी त्या कुर्सार मरोन आमकां आमच्या पातकाच्या बक्षांनी दिता मातनी आमकां बापा लागीं राजी करता बंद जाल्लो सर्ग आमकां संपूर्ण तरान बंद जाल्लो आमच्या खातीर संपूर्ण तरान बंद जाल्लो तो सर्ग तो उक्ते करता बापा लागीं आमकां राजी करता सासनीक जिवीत आमकां दिता समिया जेजू क्रिस्त थंय एक पडलेले आमकां ताचे सांगाता पुनर्जिवंतपण आसा सरकार सोडोंक आसा बापाच्या उजव्या बसोंक आसा सासनाक राजवटकी करूंक आसा आनी हाका पवित्र आत्मो आमकां सहकार दिता बापा लागीं मागून तो मजतदार समिया जेजून आमकां दिला तसो जावन आसा देव पवित्र आत्मो हो देव पवित्र आत्मो निरंतरी आमकां बापाची वळख करून दिता आनी पुताची वळख करून दिता बापा ती वळख करतस आमी देवाक आबा बापा म्हण आपयता समिया जेजू क्रिस्ताची वळख करतस आमी ताचे ते आमच्या पातकाचे बक्षांनी जोडून घेता ताका आमचो व्हडलो भाव करून घेता तो जावन आसा खरी दाखवाल ताचे ते एकवटून ताचे सांगाता सासनाचें जिवीत आमी आपणायता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें देवाचें जिवीत आमचें तें व्हरता आसतना आमकां आदल्या भिया भरीत गुलामपणाच्या जिविता व्हरिना सांतिसीम त्रिंदादीचें जिवीत आमचें तें व्हरता आसतना आमी चड आनी चड पवित्र आनी भाग्यवान जाता देखून मोगाचें सकाळीं उठतस आमी कुर्साचो गुर्त काडटा आनी सांतिसीम त्रिंदादीक मान करता बापा म्हणटा पुता म्हणटा पवित्र आत्म्या म्हणटा बापाची वळख आमच्या मतीन येता देव जावन आसा आमचो बाप ताणें आमकां रचला सासनीक मोगान तो आमचो मोग करता आमची आवय बापूय सांडल्यार तो आमकां सांडिना एक आवय आपल्या गर्भांतल्या बाळशा विसरत जाल्यार हांव तुमकां विसरचो ना म्हणून पवित्र पुस्तकांत ताणें बसयला आमी तुमकां म्हज्या ताळव्या हाताचेर कांत येयला म्हूण तो आमकां सांगता गारोडाच्या पाकाट्याचेर बसोवन इस्रायल परजेक हांवें इजिप्ताच्या गुलामपणांतलें कशें भायर हाडलें तुमी जाणात हांव तुमकां निरंतरी म्हज्या पाकाट्या मदा आसरो दितलो म्हणटा पवित्र पुस्तक पर्वत मळवेती दोंगर हालोंक लागतीत म्हजो विस्वासी मोग केदींच तुमकां सांगचो ना बापाची वळख जातच म्हाका सगळी भिरांत कवजिणी आपाधैर्य नालिसाई लजे बरीच संगती आमच्या जिवितांत पयस सरतात ताच्या बदलाक समिया जेजूचें जिवीत आमचें तें व्हाळटा समिया जेजूचें जिवीत व्हाळटा आसतना ताची सुवार्ता ताचें उतर ताचे संदेश समी जेजू क्रिस्त म्हळ्यार देवाचो शब्द देवाचो संदेश दैवीक उतरां आमच्या काळजांत
जागी जातात. ह्या हप्त्यात मोगाच्या व्हडा संख्यान लोक लगभग 300 लोकांनी हांगासर वस्ती रितेर केली. दैविक रितीन मंदिरान 300 लोकांनी वस्ती रितेर करची केद वर्ते भाग मोगाच्या. ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆವಾಗ ಯಾರೂ ಕಾಣದೆ ಅಲುವಾಗ ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ ಕತ್ತಲೆಯಲ್ಲಿ ನಡೆವಾಗ ಯಾರೂ ಕಾಣದೆ ಅಳುವಾಗ ನಿನ್ನಯ ಪ್ರೀತಿಯ ಕರದಿಂದ ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ ಸ್ಪರ್ಶವ ನೀಡಿದೆ ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ ಹೊಸ ದಾರಿಯ ತೋರಿದೆ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ तुझ्या भाषेने मोग करताना कोणच ना ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ तुझ्या भाषेने माझ्या खातीर जीव देताना कोणच ना सोम्या ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಜೀವವು ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಪ್ರಾಣವು ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ दोन्ही हात वर कर म्हणूया मोजा इष्ट ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ आपलो जीव लेगून आमच्या खातीर दिल्लो सोमी जेसू मोगाच्यान आनी आमकां कितें दिवंक पाटी सरात देखून सर्व आमच्या घरसां बसत आमी मागया काळजांत तावन आमी मागता आज जो कोण जन्म दिवस आचरशितात तांकां आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा आनी तांच्या घरसां खातीर मागता. फ्लोरीन प्रेसिल्ला डिसोसा बाजपे, वीणा लोबो जप्पू, वर्नन लेविस कॅनडा, जेन डिसोसा तिरुपूर, सोनिया डिसोसा किन्निगोडी, 83rd बर्थडे ऑफ एनी फेर्नांडीस ताने, हिल्डा दांतीस किन्निगोडी. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवसाची सुद्दां तुमकांय आमी अभिनंदन पाठयता. हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी. आम्रिक आनी फिलोमिना सेरावो, स्टीवन आनी सबीना चिकागो, 47th वेडिंग एनिवर्सरी. सेबॅस्टियन आनी सेलिन पिंटो करंबार, पॉल आनी रोमाल्डिना फेर्नांडीस ताने. देवा गर्ग आनी होकळार दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजाप आनी विजमितां अनुभव केली. लीरा ॲस्ली रग्नेकर विक्रोली, रेनिटा सॅमसन तांचे काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर त्या वेडिंग वेंट ऑन व्हेरी वेल. ताने तांव अनिल मारिटा डिसोजा मुल्की सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. आमच्या कुटुंबांत एक वर्तें अजाप अचमीत जावन आमचे तावन गेल्लो तो जागो आमकां पाटी मेळ्ळेल्या पासो देवाक अर्घ आनी होकलाप म्हणटात. कोर्टांतल्या केसींत तांकां जीक लाभलेल्या पासत, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, सैरीक जाल्ल्या पासत, वेळार बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी तशेंच परगांव वचून साध्य जालां आनी थंयसर परमनंट विजा मेळ्ळ्या. एकले थंयसर विजा मेळोवंक आनी परमनंट काम मेळोवंक मागून आसलें इंग्लंडांत तावन ह्या दिसांनी ताका काम मेळ्ळेल्या पासती देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळ्या खातीर सांबाळ वाडयलेल्या पासती देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. अर्घ आनी होकलाप तुका समिया जेजू, अर्घ आनी होकलाप तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध त्यासां पासत आमी मागया. म्हाकाच्यान विशयी जावन आमचो ब्रदर प्रकाश दिसो बरो नातलो, आस्पत्रेंत आसलो, तो बरो जावन फाटीं गेला. तो देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. आमी हांगासर जायते फावटी मागलां देखून देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवया. तो बरो जाल्ल्या पासत तो संपूर्ण बरो जावन पयल्यांच्या परींच सगळ्यांतल्यान वचून देवाचें उतर प्रगट करूंक आनी देवाचें उतर ताच्या तोंडांत हांव आयकूंक देवान आमकां फाव करच्या खातीर ताच्या पासत ताच्या कुटुंबा पासत आमी भक्तीपणी मागया. सीमा कोयलाच्या त्यासां पासत मागया. बरें करून शिकच्या पासत आनी बरें करून काम करच्या पासत. निश्चिता लोपेज ताणें कामांत
जैत लाभचे पासत सामको प्रमोशन ह्या सडी सांबाळमेंटचे पासत निर्मला रेनिटा मार्टीस मुडबिद्री सर्जरी जावंची आसा ती बऱ्या तरान जावच्या खातीर भुरग्यांचे देणे ना वेळार भुरग्यांचे देणे जावचे मेळचे खातीर सभा जाणांनी म्हाका उलो दिला सैरीक जावच्या पासत तरणाटो चलो आसा काजाराची प्राय जाली पूण सैरीक सोदूंक आयकना पूण काजर जायचें म्हणटा सभा सैरीक ताणें नाका म्हळ्यार ताणें वेळार एका सैरीक एक होय म्हणून काजारे जिवीत ताणें आपणावच्या खातीर होय तरणाटी चली आसा वायट सव्यांक वळख जाल्यार घरा सोरोप येवन येता त्या चेडवान सोरो सोडच्या खातीर मागोवंक एका आवयन मुंबयतान उलो दिला बेंगलोर ताणें एक आवयन उलो दिला चेडूं आड वाटेन गेला घरांत भायर रावता आनी एक वायट संबंध जोडून घेतला त्या वायट संबंधांतल्यान तांणी फाटीं येवच्या खातीर घोवा बायला मदें मनस्ताप आसलो तो पयस सरून घोवा बायलान राजी जावन माया मोगान जियोवच्या पासत कॅन्सर पिडा गूण जावच्या खातीर एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस गूण जावच्या खातीर आमी मागोवंक हांगासर उलो दिला तशेंच येवच्या हप्त्यांत आयतारात हांव हांगासर विमला सिस्टर विमला तिच्या आंगार जेजूच्या कुर्साच्या घायांचे मांव आसात स्टीक मात आसात ती हांगासर रेते दिता सोमारा मंगळारा बुधवारा ब्रेस्तारा 4 दीस ते रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर सडनी चड लोकांनी तिचे तावन देवाचें उतर आयकून देवाची आशिर्वादां जोडून घेवच्या खातीर आमी मागया तशेंच ह्या म्हयन्याच्या 11, 30 आनी 1 तारीखेर 1 आनी जुनाचे 1, 2 तारीखेर काजरी जोड्यांची विशेश रेतीर आसा ही रेतीर चड आनी चड काजरी जोड्यांचो फायदो जोडच्या खातीर हय हर एका काजरी जोड्यान तांच्या काजरी जोड्यांत आध्यात्मीक तरान बेसांव सोडच्या खातीर आनी कोणूय मनस्ताप आसल्यार तो सोडच्या खातीर भुरग्यांक आदर्श आवय बापूय जावच्या खातीर कुटुंबा समेत येवन ही कुटुंबाची रेतीर मिशनरी फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट क्रिस्ता खातीर मिसांवाची कुटुंबां जावन आसल्यान तावन बऱ्यांत बरी शिकोवण जोडून घेवच्या खातीर आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या आयकमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या सर मालगाड्या पासत आमी मागया म्हयन्याचो मरणाचो उगडास देवादीन रॉयल अँटनी डिसोजा कावोरू बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा क्रिस्टलीन पिंटो किन्निगोळी 22nd डेथ एनिवर्सरी क्लोटिल्डा अंद्रादे उर्वा मँगलोरू वॉल्टर मिस्कीत 50th डेथ एनिवर्सरी उर्वा मँगलोरू मेंडोन्सा केल्या कुटुंबांत मरण पावल्या मालगाड्याचो उगडास करता श्वेता मीरा रोड मार्सेल वाज आनी लुसी वाज दहिसर मास्कारेनस केल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उगडास करता हिल्डा मास्कारेनस कांदिवली देवादीन गॅब्रियल डिसोजा कांदिवली कॅमिल आनी ब्रिजीत डिसोजा आनी सर मालगाड्याचो उगडास करतात किन्निगोळी तावन देवादीन विल्सन आलन फेर्नांडीस ऑन बर्थ रिमेंब्रन्स कुवेट तावन देवादीन क्लिफर्ड लसरादो बारेबैल पास्कल कॉर्डा आनी कुटुंबासरले मालगाडे नाझैन झेनो रोड्रिगस आनी कुटुंबासरले मालगाडे 5th डेथ एनिवर्सरी पॉल डिसोजा आत्मार मुद्रंगाडी कुटुंबासरल्या मालगाड्यांचो उगडास करता आलन तावरो कुंदापूर देवादीन हेलेन आनी जॉर्ज मोनीस पालदाने देवादीन लॉरेन्स डिकोस्टा शासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस बोर्तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन आमी दिमयेर पडया ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಜೀವವು ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಪ್ರಾಣವು ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ सांगाता जमल्या बापा तुझे समोर आटोच्या कुकार दौडावन आमचो जिणये अंकार कुरपेन केलाय सत्कार पवित्र स्नानान तुजी बरकी जाल्या पवित्रत्म्याच्या देण्यान भरताव पवित्र सभेचे संदेश जाल्या पवित्र जावच्या तुझ
तुझे लागी सरल्या. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे असो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज इगर्ज मता एक महान मठवासीचे आणि संताचे स्मरण करता. तो महान मठवासी आणि संत जावन आसा संत बीड. संत बीड हाचें नांव आमी आयकूना, थोडे फावटी आयकलां जावं पुरो. संत बीड एक इंग्लीश संत जावन आसा. तो 7व्या शतमानांत इंग्लंडांत जल्मलो आनी आपल्या 7व्या वर्सा तो एका मठांत भितर गेलो. म्हळ्यार बेनेडिक्टायन मॉनेस्ट्रींत तो भरती जालो आनी थंय आपली सगळी जिणी ताणें जियेलो. 55 वर्सां तो जियेलो आनी ही 55 वर्सां त्या मठांतच तो जियेलो, भायर वचूंकूच ना. आपली सगळी जिणी ताणें मागणे आनी प्राजतांत करशिल्ली आनी सांगताच वाचपांत आनी बरोवच्यांत ताणें करशिल्ली. ताच्या 55 वर्साच्या जिणयेंत ताणें 40 बूक बरयले म्हणटात. आनी ताका इंग्लंडाच्या चरित्रचो बापूय म्हणटात, फादर ऑफ इंग्लीश हिस्टरी म्हणून. इतलेय ताणें बूक बरयल्ले, विविंगड विशयांचेर ताणें वीक बरयल्ले, देखूनच ताका इंग्लंडाच्या चरित्रचो बापूय म्हणटात. आपल्या जिणयेच्या अखेरच्या वर्सांनी तो भारी सीख जालो, ताका पिडा आयली आनी तो 55 वर्सां उपरांत आपल्याच मठांतच देवाधीन जालो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, 1899 त्या वेळाच्या लिहांव 13व्या पाप साहेबान ताका सांत म्हण पासारले आनी सांगताच इगर्ज मातेचो दोतोर म्हणून ताका बिरूद दिले. सांत बीड मागणे आनी प्राजीत करून जियेलो आनी आमकां समेस्तांक तो एक मेलपंक्त जावन आसा. प्रत्येक जावन याजकांक आनी धर्मिकांक आमची जिणी आमी कशें जियेचे की म्हणून तो आमकां एक आदर्श जावन आसा. थोडो वेळ आमी मौन रावया, आमची पथकां आमी उडास करया, देवा लागीं बक्षाणी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सोडपदगार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत दान संकवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सम्या देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोडपदगार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बक्षून सस्नाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थूया.
हालेलुया. सोडपददारा आमच्या बापा, तुजी जणवाय आनी तुजो मोग नियाळोवन तुजी कुशी आमी जाणा जावंक पावो. ते परे उतरांनी आनी करण्यांनी तुका मानता तेंच करूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. थो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवर चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. सांजाकोबाच्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे मदें कोणी अडचणेंत आसा ताणें मागणें करी जाय. कोणी कुशाल बरीत आसा ताणें किर्तन गाय जाय. तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा पवित्र सभेच्या मालगाड्यांक तो आपूंक धाडूं. ते येवन ताचे वयर मागूं आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागूं. बावडतान केल्लें हें मागणें पिडेस्ताक बरें करतलें आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितलो. आदारलेलीं खंयचीय पातकां तीं जावं तीं ताका बोक्सांत येलीं. देखून तुमचीं पातकां एकामेकाक उसारन सांगा आनी एकामेका पासून तूं मागा, तो वळ तुमकां भलायकी मेळटली. बऱ्या मनान केल्लें मागणें भोव चड शक्तिवंत आनी फळादीक. एलिया आमचे बरीच एक मनीस. गांवार पावस येनाये म्हणून ताणें काळजांतावन मागलें आनी 3.5 वर्सां पावसाचो एक थेंबो लेगून पडलो ना. परत्यान ताणें मागलें आनी तो वळ मळबान पावस वतलो आनी भुमीन परत्यान फळ दिलें. म्हज्या भावा भयणीनो, तुमचे भितरलो कोण एकलो स्वताच्या वाटेंतल्यान पयस सरात जाल्यार आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत जाल्यार तो इतलें जाणा जावं. जो कोण पातकी मनशाक सूख वाटेंतल्यान पाटी हाडटा तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता आनी जायत्या पथकांचें बोगसाणें जोडता. देवाचें उतर. देवाचें ओडकार. श्लोक. दुंपा बरी प्रार्थन म्हजें तुजे समोर सोडून दी सोम्या. दुंपा बरी प्रार्थन म्हजें तुजे समोर सोडून दी सोम्या. तुका उलो मारता सर्वेस्परा, तुरतान म्हज्या कुमकेक ये. हांव पळय तुका आपयता, म्हजो ताळो आयक. दुंपा बरी प्रार्थन म्हजें तुजे समोर सोडून दी. सांजेच्या बलिदाना बरी जावं म्हजें उबारलेले हात. श्लोक. दुंपा बरी प्रार्थन म्हजें तुजे समोर सोडून दी सोम्या. सर्वेस्परा म्हज्या तोंडांत एक राखवली दवर. म्हज्या तोंडाच्या दाराक आडंबो घाल. तुका सर्वेस्परा म्हज्या धनिया म्हजे दोळे उबारता. तुजो आसरो हांवें घेता. म्हजो जीव तूं राख. श्लोक. दुंपा बरी प्रार्थन म्हजें तुजे समोर सोडून दी सोम्या. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्शिल्लो जावं बाप, सर्ग आनी संवसाराचो धनी, ताणें सर्गींच्या राजाचे गुट ल्हानांक उगडल्यात. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या.
आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकान तांकां ताचे सरशीन हाडलीं. पूण हाडल्ल्यांक शिसांनी बेस्तायलें. हें पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो आनी शिसा लागीं तो म्हणलो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशीन येवंक सोडा, तांकां आडाय नाकात. कित्याक देवाचें राज्य तसल्यांचें सई. सतस हांव तुमकां सांगतां, जो कोण देवाचें राज एक ल्हान भुरग्या बरी मानून घेना ताका तातूंत रीग आसची ना. उपरांत जेजून भुरग्यांक पटलून धरलीं आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. देवाचें उदर हें वगणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हांव ल्हान आसतना आमच्या गांवांत 2 तरांचीं घरां आसतलीं. कोलवांचीं घरां, नळ्यांचीं घरां. आमचें घर नळ्यांचें घर जावन आसलें. ल्हानशें घर, ताचे वळटी मातयेचे वळटी जावन आसलें. आतां टेरसाचीं घरां आसतात, नळ्यांचीं घरां आसतात. पूण आमचें घर नळ्यांचें घर जाल्लें जाल्यार वळटी मातयेचें जावन आसलें. थोडे फावटी चड पावस येतना पावस वळटीक लागून वळंदांनी सगळी थंड जातली आनी भितर चड हिंव आसतलें. मातयेची वळून जाल्ले वरवीं त्या मातयेर खिळे मारूंक बारीक सुलाब जातलें. हे खिळो मारल्यार पुस्स करून तो कोळो भितर वतलो. हांवें निचे कडेन एक ल्हानशी आल्तार आसली आनी सगळ्यांनी भायर आसले कडेन फोटे आसले. ते झाडा सगळे ब्लॅक एंड व्हायट फोटे, 2-3 मात्र फोटे आसले ते उमकाळिल्ले भायल्यान. म्हज्या आबाचे फोटे. म्हजो आब बोटीगाड. तो सगळ्या संवसारार तेजे बोट गेल्ले कडेन भोंवतलो आनी थोडे कडेन थोडे फोटे काडिल्ले ताचे आसतले. ते आबाचे फोटे आमी वणटीचेर उमकळोवचे आसले. आल्तारी लागीं मनशांचे फोटे नासले. आल्तारी लागीं केवल जेजूचो फोटो आसुल्लो, आंवकवार मरियेचो फोटो आसुल्लो आनी मांयचे एक कातोलीक पंचांग, तिका कातोलीक पंचांग दायजे आसले, तेंय उमकळटलें. सगळे पिंतुरां पैकी एक पिंतूर आसलें जेजूचें. जेजू उबार जाग्यार बसला, ताच्या उचक्यार एक भुरगो आसा. जेजू त्या भुरग्याक बेसांव दिवचे बरी तसो आत असो आसा. जेजूच्या पांया मुदा मस्त भुरगीं बसल्यांत. भुरगीं बसून जेजूक वयर पळयतात. त्या भुरग्याच्या फाटल्यान तांच्यो आवय बापूय बसल्यात. हें पिंतूर आज म्हाका आयचो वांजेल आयकतना म्हज्या मतींत आयलें. जे आमी आज आयच्या वांजेलांत आयकलें थंयच तें पिंतूर आमच्या आल्तारच्या सायडीक ओमकाळटलें. आतां तें ना जाल्यार तें पिंतूर आयच्या वांजेलांत आमी आयकल्ल्या प्रमाणे आसलें. जेजूक आयकूंक मस्त लोक येतलो, ताका आयकतलो, ताची शिकवण आयकतलो. आनी भुरगीं आसलीं ताचे मदें आनी भुरगीं केदाळय उलयतलीं, धांवतलीं तेणें हेणें आनी आमी सांगचे प्रमाणे वडिलांक किरी करतलीं. देखून ताचे शिश्य भुरग्यांक पयस करूंक लागले. वसा वसा पयस वसा, हळे मेस्त्री उलयता, पयस वसा, लागीं आवाज करिनाका आमी म्हणटा. पूण जेजून तें पळयल्या फुडले जेजू म्हणटा, ल्हान भुरग्यांक म्हजे लागीं येवंक सोडा, तांकां रावय नाकात. कित्याक तांचेंच जावन आसा सर्गींचें राज. तांचेंच जावन आसा सर्गींचें राज. जेजूक भुरग्यांचो मोग आनी हुस्को जायत आसुल्लो
तशेंच भुरगीं जेजू लागीं आकर्शीत जातलीं. तांची वडिलां जेजूचे शिकवण आयकूंक वेतना भुरगीं ताच्या आवय बापाय सांगता वेतलीं आनी जेजू लागीं बसतलीं. एक दीस त्या लोकांच्या जम्या मदें एक चरखो भुरगो आशिल्लो. त्या चरख्या भुरग्या कडेन 5 उंडे आनी 2 माशल्यो आशिल्ल्यो. जेजू लोकांक जेवण दिवंक चिंतना थंयच तांकां मेळोना. देखून जेजूचो शिश्य फिलीप म्हणालो, हांगा एक ल्हान भुरगो आसा, ताचे कडेन 5 उंडे आनी 2 माशल्यो आसा. जेजू म्हणटा त्या भुरग्याक, ये पुता ये म्हणून. तो चेडो व्हरून त्यो माशल्यो आनी ते उंडे जेजूक दिता. जेजू हांव चिंता ताचेर बेसांव घालता आनी ते उंडे आनी माशल्यो घेवन अजाप करून 5000 लोकांक पोटाक जेवंक दिता. सक्कळी जेवण दोशी जातात. जर तर त्या ल्हान भुरग्यान ते उंडे आनी 2 माशल्यो जेजूक दिवनांद जाल्यार हांव चिंता तें अजाप जातींगी ना. काय जेजू दुसऱ्याच तरान लोकांची भूक थांबयतलो कळना. पूण पळयात त्या भुरग्यांची उदारपण. ताणें आपले सांगता आसले उंडे आनी माशली जेजूक दिली. सबार पावटी आमची भुरगीं दुसऱ्यांक दिवंक आयकनात. दिवंक आयकनात, थोडीं दितात. देखूनच जेजूक भुरग्यांचो हुस्को आनी मोग आसलो. पवित्र पुस्तकांत सबार आमकां दृश्टांत मेळटात जेजू भुरग्यांचो मोग कसो करता गी म्हणून. आनी एक दृश्टांत जावन आसा. जेजूचे शिश्य आपापले मदेंच उलोवनच आसले. एक फावटी जेजू तांकां पळयता आनी तांचे कडेन विचारता, तुमी खंयच्या विशयांत तर्क करतात, कितें उलोवन आसात म्हणून. जेजूचे शिश्य आपणा मदें पयलो कोण, दुसरो कोण, आपणा मदें व्हड कोण, ल्हान कोण म्हणून तर्क करतले. आनी तें जेजूक कळ्ळें. जेजू तांकां लागीं आपयता, बसूंक सांगता अशें एक ल्हान भुरग्याक ताचे लागीं आपोवन हाडटा आनी तो धरता आनी ल्हान भुरग्याचेर आशिर्वाद दिवन म्हणटा, पळया तुमी बदलून भुरग्यां बरी जायना जाल्यार तुमी सर्गराजाक रिगोवंक पावचे नात. अनलेस यू चेंज म्हणटात इंग्लिशान. जर तर तुमी तुमची मनां बदलून ह्या भुरग्या बरी जायना जाल्यार तुमी सर्गराजाक रिगोवंक पावचे नात म्हणून. तुमी खंडीत जावन खालतो जायजे. जो कोण खालतो जाता तो सर्गराजांक रिगोवंक शकता. मोगाच्या भावानो भयणीनो, कितलो बरो संदेश आज आमकां मेळटा की आमी भुरग्यां बरी जायजे, उदार मनाची जायजे. भुरग्यांचो मनोभाव आमच्या जिणेंत आसाजे. जे कितें आमी बरें करूंक शकता तें आमी बरें करूंक जाय. सांत बीड आसलो मागण्यान आनी प्राजतांत ताणें चिणी तरली. तशें आमी आमच्या जिणेंत मागणें आनी प्राज करूंक जाय. संगताच जेजून शिकयल्ले बरी भुरग्यां बरी आमी भुरग्यांच्या मनोभावाची जायजे आनी भुरग्यां बरी आमी उदार मनाची जायजे. आमेन. आयल्याव आमी तुजे वेदी लागीं बापा बेटोच्या काणीक पातकी आमी पूण भुरगीं तुजी बापा स्वीकार कर ही काणीक. गे बापा ही काणीक आमची, गे बापा ही काणीक आमची. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपदीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा, तुका फावो तो मान दिवच्याक हे पवित्र रितींत आमी वांटो घेता. तुज्या नांवाचे महिमेक
जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आमी तुका भेटोवंक आयल्या ताचे वरवीं सशनाचें सुख आमकां तूं लाभय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्याय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदधरा आनी सशनाच्या देवा सर्व काळे आनी सर्व थंय आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन तुका शिक्षा दिली पूण क्रिस्तांच्या समया वरवीं दयेन ताका चडयलोय. तशें उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी तर महिमा वाखाणटात. ताचे सांगती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं सर आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. ओ सगी तुका जय जय. ओ सगी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देवणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण घेतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सशनीक कराराचें हें रगत पातकांचे मोक्षाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवेचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो कलेन देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीटर पॉल साल्डन आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची कापत कर.
तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखार मळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जोसे तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुसे फेर्नांडमेट्स, येसविडीचे ते मार्तीर सांत, त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडणधराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजें कशें सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो रास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताल्ल्यान पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परात सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडूनधरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. तुज्या प्रगती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. शुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फवना, पूण जेवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आमचे आत्मे तानेऱ्यात, आमचे आत्मे भुकेल्यात. जेजू तुका सेवच्या कळसांत वडत रेगान राखून आसात. प्रार्थुया. विश्वासी देवा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडे रक्ताचे जेवण आमकां वाडोवन सर्गींचें सुख तूं आमकां बसयताय. ही तुजी बसवणी वेगळी शेवटाक पावच्याक म्हणून आमी मागतां. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडोवकार. नमो नमो मरिये, मोगाळ आमचे शेकाये. मान तुका ओगलाप तुका हसन गायता तुका.